गोंयसान पार्सल येयलें तें नॉरा चिकन हिंग मेळटाय खरें बट लायक तो टेस्ट मातशें डिफरंट आसता. कीबोर्ड आनी वायरलेस मावस त्या एडिटिंगा बी बऱ्या पडटा लायक guys and welcome back to our YouTube channel and we hope you all are doing good आनी कशें तुमी सगळीं सजवता सगळीं गुड फिट एंड फायन बरी आसता म्हण आनी जायत दिसांनी आयलँड्सान ब्लॉग करता आनी म्हागे म्हणटा एक पॅकेज येयलो आहा दाखयता तुमकां चोय व्हडली पॅकेज आहा आनी रुमा सेटअप पासून मातसो चेंज केलो आहा. हें सद्या विंडोचेर दवरलो आहा. हेजी येवपा आहा बॉक्सीस येवपा आहा लायक ड्रॉवर्स ते म्हाका गोंयसान धाडटले सो ते येयले म्हणटरी ते तितून घातलो आनी हे सायडीन सेटअप चेंज केलो आहा. चोय हो फॅन घेयला न्यू आनी चेअर एश दवरला कबडी सायडीन आनी हिंग स्पेस एमटी दवरला. तो स्पेस एमटी कित्याक दवरला हेका लागून दवरला. आनी हें कितें हेजेसून तुमकां कळ्ळें आसता कितें तें टी व्ही कार्ट आनी ही म्हगे टी व्ही एमेझॉनाचेर म्हाका सेल येयला ओन्ली €89 पडटी. शाओमी 32 इंच स्मार्ट टी व्ही. आतां तेजें अनबॉक्सिंग करतलो आनी मागीर हिंग सेटअप करपाची. मेळटा तुमकां टील देन. टायम लॅप्स काडला तो चोयलो आसता तुमी थोडो रेकॉर्ड जालो आसलो मागीर कॅमरा ऑटोमॅटीक ऑफ जाता. सो टी व्ही अनबॉक्स जाली स्टार्टींग म्हणटो हांवें कितें केलें जाणा तूं बाय मिस्टेक बॅटरी पोत्ती गायली आनी हांव म्हणलें रिमोट कित्याक चलना मागीर टीव्हीचेर बटन मारलो मागीर जाली ऑन. मागीर तें स्टँड येयल्लें मुवेबल स्टँड तें कित्याक वॉलार ड्रील करपा नाकालो म्हाका सो मुवेबल स्टँड घेयलें आनी हांवें टी व्ही फिक्स केली आनी ती अशें करून दिसता हिंगा साम बॅडी ऑपोजीट जाय जाल्यार आनी मातशें देंवोवपा मेळटा बट इट्स फायन लायक न्हिदोन चोयत जाल्यार लायक नाजाल्यार मानेचेर पे जाता सो इट्स फायन. सो नॅटफ्लिक्स ऑन करून दवरलो आहा. सो या कॅमरा क्वॉलिटी बी बरी आहा. कॅमरा क्वॉलिटी खूंय आहा आनी टी व्ही क्वॉलिटी आनी चोय बॉक्स बी एमेझॉना बॉक्स बी लसून भायर मारपाक जाय सगळें चिकप बी आहा आनी आयज म्हणटा मुगे लेट काम सो इवनींग वयतलो कामाक. बाय देन टीव्हीचेर कितें चोयतलो तोंड धुयतलो फर्स्ट ऑफ ऑल तोंड धुयतलो आनी चाव करून घेवन येतलो. सो सी यू गायज इन अ बिट सून. One eternity later. So hi guys and welcome back to our YouTube channel. We hope you all are doing good. कशें तुमी सगळीं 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 गुड फिट एंड फायन म्हण आतां कामा सान येयलां आसा टायरींग डे आहलो बिजी आहलें मातशें आनी आयज म्हणल्यार भरपूर दिसांनी विडियो करया रूम मातशी अशी तशी मॅस जालो आहा. सो विडियो करपा रिजन म्हणल्यार म्हगे एक पॅकेज येयल्या गोंयसान आनी प्लस हांवें दुसरी सामान ऑर्डर केल्लें तें आयलँडासान येयलां. हो कीबोर्ड बेश्टो हांवें आत्तां ओपन केल्लो पॅकेज ओपन करून चोवपा सारकें येयला काय फॉल्टी येयला कितें तो दाखयता तुमकां हांव. कीबोर्ड आनी वायरलेस मावस त्या एडिटिंगा बी बऱ्या पडटा लायक हांव कितें करता टी व्ही घेयलो आहा न्हू सो हांव हें कोता स्क्रीन शेअर कोता टीव्हीचेर आनी लॅपटॉप एक कडेन दवरता आनी हेजेसान काम करपाक म्हाका बऱ्या पडटा आतां. सो हें एक वस्त केलां आनी सद्या सायडीन बरें लॉन्ड्री बॅग्स केल्ली सो ती मागीर ओपन कोता आनी देन लायक हांवें ताका सांगलें म्हाका ड्रॉवर्स जाय म्हणजे प्लास्टीक ड्रॉवर्स मेळटा ती बट पार्सल धाडपा टायमार ते म्हणपा लागले की ट्रान्सपोर्टेशना टायमार ती मोडटलीं. सो हांवें हिंगासान ऑर्डर केलें तो म्हाका ड्रॉवर्स जाय ते ओपन कोत्ता हांव आनी लायक अनबॉक्सिंग हें करपा ना कित्याक विडियो आसा जाल्यार चड लॉंग जातलो. डायरेक्ट सेटअप करतलो आनी गोंयसान पार्सल येयलो आहा मगे हाचें हिंगा आहा.
सो तें ओपन करता आनी मेळटा तुमकां मागीर दाखयता कितें कितें जालें तें. सो टील देन सी यू गायज. आनी ते कडेन वेरीफाय करता लायक तेणें कितें सामान जालें तेणें लिस्ट बरोवन दवरलो आहा. सो तें आनी हें हिंग पावलें तें म्हाका मॅच जाता जाल्यार एनीवेज दोन पाड्याचे पयलीं पार्सल धाडलां हांव थ्रू सफारी कुरियर्स आनी सद्या लायक एक्सपिरियन्स बरो आहा तेंचे पयलीसान. आनी पार्सल मातशें जड आहा लायक ऑलमोस्ट 28 kg आहा दिसता म्हाका तें. सो आतां म्हणटा फर्स्ट ओपन करता आनी चॅक करता आनी मेळटा तुमकां गायज सून. सो गायज चोय हांव ह्या ड्रॉवरान खबर करतलो हाचें म्हाका बरी सायज मेळ्ळी तेंची आनी लायक व्हडले आहाय ते. आनी तेंचे बरें चोय क्लिनींग क्लॉथ्स येयलाय फ्री. तें जालें म्हणटकीर हें चोय गोंयसान पार्सल येयलें तें नोरा चिकन हिंग मेळटाय खरें बट लायक तो टेस्ट मातशें डिफरंट आसता. सो नोरा चिकन सूप आनी हो स्वीट कॉर्न वेजिटेबल सूप. मागीर हो घराको केलो हें चिली पावडर. मागीर हें चोय आशिर्वाद आटा. मागीर हें एक भरपूर लायक म्हाका ठेचा हो ग्रीन चिली रेड चिली एक मेळटा तोय बरो लागता. मागीर हे टॅसल मगे चोय ह्या कटना घालपा ते नाजाल्यार तें बोंद उरता न्हू नाजाल्यार बांदपा पडटा तेका लागून हांवें तेका सांगलें तें टॅसल धाड म्हूण. जिंजर गार्लीक पेस्ट मागीर ते बिरयानी मसाला आनी स्टिकी नोट्स एक वाट उगडा सुद्दां न्हू तेका लागून धाड म्हूण सांगलेलें. आनी आतां इंडिया गेटा बासमती रायस एवरीडे एक येता तेन्ना हाडलो हांवें आनी एक मगे उरलो सो तो धाड म्हूण सांगलें म्हाका. तें अशें करून डायरेक्ट पासूं जाता. आनी हें म्हणटा बालाजी चिप्स मॅगी 2 मिनट्स आनी म्हगे फेवरेट बिस्कीट बिस्कॉफ आनी ते सगळें ती हाडी आहा ती धाडल्या. मॅगी क्यूब्स पॅन आनी मागीर हो स्क्रीन गार्ड हाडलो गोंया. हो म्हणटा वेजिटेबल कटर फास्ट फास्ट चॉप करपा जाल्यार. क्रोझॉन एरियल आनी आयलंड म्हणटा आतां भरपूर गरमी आसा मागीर टँक धाडपा लायलें आनी ही मॅगीच. आनी आतां नावल म्हणटा बरें थंड दिसपा नायसिला पावडर. आनी हें म्हणटा हिंग मेळटाय गार्बेज बॅग बट म्हाका एक बरी डील मेळ्ळी हेजेर सो हांवें तेंय धाड म्हूण सांगलें. आनी काबुली चना मूंग मागीर चोय म्हगे फेवरेट मोतीचूर आनी एक धाडलें बॉक्स हांवें ओपन करून तें ऑलमोस्ट काबार केलें. डर्मिकुला सोप आनी म्हगे फेवरेट सोया स्टिक्स म्हणटा सांगलें क्रोझॉन. आनी हेचो हिंग 3 भाशे पिकल आहाय. सो हें आहा तें मँगो बट गोडलें स्वीट. हें मँगो बट स्पायसी आनी हें हेजें बिमलांचें पिकल आनी बॉडी वॉश पियेजाचें आनी हें म्हणटा डिश वॉश. आनी चोय मोश धाडपा लायिल्लें मागीर पुमाचें तें म्हाका कामाको घालपा. सो चोय हिंग आनी उरलां काफ्रिएला मसाला आनी सकयल रेशादा मसाला आहा. सो बेजिकली दीस इज इट. सगळें मांडून दवरलो आहा सगळें क्लियर करपा जाय. आनी किबोर्ड मावसा म्हणटा सेटअप करपा उरलो आहा. ती लॉन्ड्री बॅग्स म्हणटा लायक काडपा जाय. सो या आयच्या दिसा इतलें आतां हें करपा जाय. म्हाका खबर ना मंच म्हणलें जाल्यार बट या मंचा 3 पॅकेट धाडलाय तेणें म्हाका. आनी एक बार उगडा सुद्दां ना दाखोवपा हिंगा आसता म्हणलें छोले मसाला हेचें मंच म्हाका मंच भरपूर लायक 3 पॅकेट मंच. चोय स्पून आहा तेंय धाडलां. हाजमोला हिंग आहा हाजमोला बी भरपूर लायक म्हाका लायक अर्द डायजेशना लागून आहा तें पूण हांव बेसतो खाता. आनी या चोय हें कितको विसरपा शकता हांव फेवरेट चाव वाग बकरी. एंड या बेजिकली इतलें. आतां सगळें हें सॉर्ट करपा जाय. सॉर्ट केलें म्हणटरी न्हांवतलो आनी मागीर थोडें एडिटींग आहा तें एडिटींग करतलो लायक लोकांगे ऑर्डर येयल्लो आहाय सो टिशर्टां थोडें एडिटींग उरलो आहा तें करतलो. बाकी वेडींग कार्डा एडिटींग मागीर थोडी एडिटींग तें बीन करता लायक अप्रिशिएट करता तेका हांव लायक आवट ऑफ फिल्ड म्हणल्यार लायक म्हाका नाल्यार म्हजेर लोड पडटना कसो म्हाका सपोर्ट करपा. तेणें बीन आतां
तेंय शिकलां एडिटींग करपा. सो वेडींग कार्ड्स, थोडी टी शर्टां डिजायन पासून तें एडीट कोत्ता आनी म्हाका भरपूर हेल्प जाता. सो या थोडे मातशें कॉम्प्लिकेटेड आहाय ते हांव कोत्ता, लायक ते आतां न्यू शिकता. बट या डेफिनेटली हांव जाणा इन द कमींग फ्युचर म्हाका आनी एडिटींग करपाक गरज पडपाना, तें कोत्तलें. सो या गायज, हिंगासान हो बारीकसो आयचो ब्लॉग एंड कोत्ता. सो see you guys soon, take care, be safe. If you haven't subscribed to our channel, do hit the subscribe button, and if you like this video, do hit the like button, do share, do comment. And yeah, ह्या दिसा मातशें कंसिस्टन्सी आहलो आहा बिकॉज वेडिंग्सा बुकींग येयत आहाय आमकां, एंड लायक विडियो एडीट करपाकूय टायम मेळना. सो 1-2 दिसान 3 दिसान आमगे विडियो येताय. लायक पयलीं हांवें बी अशें करून लायक गोंय आसतना पयलीं शूट केलो ते विडियोज बी हांव घालपाक ट्राय करतलो. या सी यू गायज, एंड बाय बाय एंड पीस.